नमस्कार येवकार तुमकां सगळ्यांक एक खास अपडेट घेऊन तुमच्या मुखार आयिल्ले आसा। सगळ्यांनी सोशल मिडियाचेर किंवा खंयच्या न्यूज चॅनलाचेर पळयलां आसतलें की सुभाष वेलिंगकर हांकां हायकोर्टा कडल्यान रिलीफ मेळिल्ली आसा। रिलीफ कितें आसा जाल्यार जे पब्लीक प्रोसिक्युटर आसा तांच्यांनी सांगलें की आयज सांजे 5 पर्यंत जे सुभाष वेलिंगकर आसा ते आयो कडेन हजर जातले। आयोन म्हणजे बिचोलचे जे पुलीस स्टेशनार तांचे इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर आसा तांच्यांनी ह्यान पयलीं सुद्दां 2 फावटी जे नोटीस धाडिल्ली टू अपियर बिफोर दी पुलीस स्टेशन फॉर दी इन्व्हेस्टिगेशन आणि आयज कोर्टान सांगलां की सांजचो 5 पर्यंत तांकां हजर रावपाची गरज आसा। आता एक गोष्ट खूप महत्वाची आसा की सेशन कोर्टान जेन्ना एंटिसिपेटरी बेल जी आसा ती रिजेक्ट केल्ली तेन्ना आणि आयज सुद्धा एक जजमेंटाचे एक गायडलायन्साचे खूप उल्लेख जाता। तो म्हळ्यार अर्नेश कुमार वर्सीस स्टेट ऑफ बिहार हो जो जजमेंट आशिल्लो आणि त्याचे गायडलायन जे आशिल्ले ताचो उल्लेख खूप जाता आणि अर्नेश कुमार गायडलायन जे आसा ते फॉलो करतले म्हणून सांगला बाय आयो बिचोली पुलीस स्टेशनाचे आणि ताज्या अंतर्गतूच सगळी कारवाई जातली। आणि हे आम्ही सेशन कोर्टाचे जेन्ना जजमेंट पळयताले ऑर्डर वाचताले तेन्ना सुद्धा हो जजमेंटाचो उल्लेख मेळटा आमकां। What is Arnesh Kumar guidelines? 2014 हो गायडलायन आयलो अर्नेश कुमार वर्सीस स्टेट ऑफ बिहार आणि अंडर सेक्शन 498A IPC हे जो एक सेक्शन आशिल्लो ताज्या अंडर जेन्ना केसी जाताल्यो तर हो सेक्शन कितें सांगता की बायलांचेर खास करून लग्न जाल्या उपरांत जेन्ना बायलांचेर डॉमेस्टीक वायलन्स जाता तांचेर क्रुएल्टी जाता तांकां मारतात किंवा तांकां सुसायड करपाक सुद्धा प्रवृत्त करतात अशा तरेच्यो ज्यो केसी आसात त्यो सेक्शन 498A च्या अंडर येता आणि ताज्या अंडर जर जे घोवाक किंवा ताजे फॅमिलीक अरेस्ट केले गेले वताले। आता हो जो सेक्शन आशिल्लो हो जो लॉ आशिल्लो सेक्शन 498A IPC तो जे बायलांक खातीर तांकां सुरक्षा दिवपा खातीर आशिल्ली अशा तरेचे इन्सिडंट जावपाक जायना ते खातीर आशिल्ले पूण हाजो मिसयूज जावपाक लागलो अशें दिसून आयिल्लें आणि ते खातीर हो जो जजमेंट आसा हो जो गायडलायन्स आसा अर्नेश कुमार गायडलायन्स तो सुप्रीम कोर्टान घालून दिलो की कोणाकूय समजा अरेस्ट करपाक जाय जाल्यार कांय चॅकलिस्ट फॉलो करचें पडटलें। आतां अरेस्ट केन्ना एक आसा की टू फॉलो इन ऑल IPC म्हणजे ते मागीर जालें पूण 7 वर्सां पेक्षा जर कमी जर ख्यास्त आसा खंयच्याय सेक्शनान जाल्यार ताका अरेस्ट करतना हो गायडलायन्स फॉलो करचो पडटलो। आता जेन्ना ह्या केसीन म्हणजे अर्नेश कुमार वर्सीस स्टेट ऑफ बिहार ह्या केसीन जेन्ना जजमेंट दिताना आनी गायडलायन फॉलो करतना हे सगळे सुप्रीम कोर्टान सांगले ताजे जस्टीस चंद्रमौली RK प्रसाद आणि जस्टीस पिनाकी चंद्र घोष हांच्यांनी हो गायडलायन्स किंवा हो जजमेंट दिताना ह्यो सगळ्यो गोष्टी सांगल्यो। तेदे वेळार आनी एक गोष्ट सांगली की बाकीचे जितले IPC सेक्शन्स आसा ज्याची ख्यास्त मॅक्झिमम 7 इयर्स किंवा 7 वर्सां पेक्षा कमी आसा त्या केसींनी हो गायडलायन्स फॉलो करचोच पडटलो। हे स्टेटीक आणि स्टेटाचे सगळे पुलिसांक सांगले पुलीस स्टेशन आसा तांच्या खातीर हो गायडलायन्स घालून दिलो टू फॉलो इन ऑल IPC विथ जेल इज लेस देन 7 इयर्स अशा तरेच्यो केसीस आसा ताका हो गायडलायन्स फॉलो करचो पडटलो। सो कित्या खातीर कारण जेन्ना कोणाकूय अरेस्ट करता तेन्ना ताजी लिबर्टी आमी कर्टेल करता अशें कोर्टाचें म्हणणें आशिल्लें। सो अरेस्ट करच्या पयलीं कांय गायडलायन्स आसा त्यो फॉलो करच्यो पडटल्यो अर्नेश कुमार गायडलायन्स जेका म्हणटा जे आयज सुभाष वेलिंगकर हांच्या केसीन सुद्दां आमकां आयकुपाक मेळटा। सो आतां ह्या जजमेंटा प्रमाण कितें गायडलायन्स आसा पयलीं म्हळ्यार जर अरेस्ट जो आसा तो नेसेसरी आसा काय सो ते अरेस्टाक अरेस्ट करूंक ना जाल्यार कितें वेगळ्या तरेन ह्या केसीचो वळण घेवपाक शकता। फॉर एक्झाम्पल हीज प्रेझेन्स इन द कोर्ट वेन एवर रिक्वायर्ड कॅन नॉट बी अश्युअर्ड म्हणजे जाय तेन्ना कोर्टान येवपाक शकना काय अशा तरेचो किंवा जे एविडन्स आसा ते टेम्पर करपाक शकता किंवा एविडन्सा कडेन छेडछाड करपाक शकता अशा तरेचे जर दिसता आयोग म्हणजे इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसराक जाल्यार नाजाल्यार टू प्रिव्हेंट सच पर्सन फ्रॉम कमिटींग ऑन फर्दर ऑफेन्सीस अशा तरेचे ऑफेन्स परत रिपिटेडली करपाक शकता काय अशा तरेचे ऑफेन्स समजा जर मनीस करपाक शकता जाल्यार किंवा टू एक इन्व्हेस्टिगेशन जे आसा ते प्रॉपर जावपाक जाय आणि खंयसरूच मदीं आडखळी येवपाक जायना जाल्यार किंवा हाज्याकून जर व्हडल्यो आनी जर तुमकां दिसता खंयचे आयोग की हाज्याकून व्हडलें एक रिजन आसा की बाबा ताका अरेस्ट करचेच पडटलें ते सुद्दां ताका मॅजिस्ट्रेटाक सांगचें पडटलें की बाबा हे बरोवन दिवचें पडटलें की ह्या रिजना खातीर आमकां अरेस्ट करचें पडटा अदरवायज तो अरेस्ट करूं शकना जर तेजी ख्यास्त मॅक्झिमम 7 वर्सां आसा किंवा 7 वर्सां पेक्षा कमी जर आसा जाल्यार ताका अरेस्ट करपाक शकना असो हो गायडलायन आसा। आता पर्टिक्युलर केसी बद्दल जर आमी उलयले की आयच्या हे जे सुभाष वेलिंगकर हांची जी केस आसा ताजे बद्दल उलयलें जाल्यार पयलीं 2 फावटी नोटीस तांच्यांनी अवेड केल्ली आसा म्हणजे तांच्यांनी वचोंकूच ना त्या नोटीसेक तांच्यांनी कॅर करूंक ना आनी ते वचोंक ना आयो फुड्यान अपियरूच जावना।
आणि ताज्या उपरांत जेन्ना आयज एकदा सेशन कोर्टान एंटिसिपेटरी बेल जे रिजेक्ट करतना ज्यो गोष्टी सांगिल्ल्यो इन डिटेल ते ऑर्डर आसा, केन्ना जर तुमी ऑर्डर मेळटा तुम्ही वाचपाक जाय. सो तातूंत सुद्दां सांगला की 2दा ह्यो ऑर्डरी तांणी जे नोटीस आसा त्यो तांणी फॉलो करूंक ना, नोटीसेक तांच्यांनी मान दिवंक ना. आणि त्या खातीरूय हो एक पॉयंट आसा, त्या खातीरूय जे एंटिसिपेटरी बेल आसा ते रिजेक्ट जाता म्हणून. आयज जेन्ना हायकोर्टान जेन्ना सांगला की तुमी सगळ्यात पयलीं जेन्ना सुरू करतनाच पब्लीक प्रोसिक्युटरान जेन्ना सांगलें की आमी अर्नेश कुमार गायडलायन्स फॉलो करतले आणि त्या प्रमाणे फक्त इन्व्हेस्टिगेशनाक तांकां आमी हजर रावपाक सांगला. तशेंच जे सुभाष वेलिंगकराचे जे वकील आसा तांच्यांनी सांगलें की वी आर रेडी टू अपियर बिफोर दी आयो. फक्त तांच्यांनी एश्योर करपाक सांगलें की आमकां अरेस्ट जावचें ना म्हणून. सो ह्यो 2 गोष्टी आसा की अरेस्ट जावचो ना हो अश्युरन्स आमकां दिवचे आणि पब्लीक प्रोसिक्युटर म्हणटा की पुलीस गायडलायन फॉलो करतले. दॅट मिन्स जे अर्नेश कुमार गायडलायन्स आसा की तुमी विदाउट एनी रिजन अरेस्ट करपाक शकना, ते गायडलायन्स फॉलो करतले. आणि जर खरेंच मोठे रिजन आसा जाल्यार अरेस्ट जावपाक शकता, ते सुद्दां मॅजिस्ट्रेटा कडेन तांकां बरोवन दिवचे पडटले. आनी मॅजिस्ट्रेट शूड ऑल्सो फील की बाबा हे अरेस्ट खरेंच गरजेचें आसा म्हणून, जाल्यारूच अरेस्ट जावपाक शकता. सो ह्यो सगळ्यो गोष्टी आसा की अर्नेश कुमार जे गायडलायन्स म्हणटा ते फॉलो करपा बाबतींत. आणि 2014 जे गायडलायन्स आसले ते आयज पर्यंत सुद्दां प्रत्येक स्टेट पुलिसीस, स्टेटाचे जे पुलीस स्टेशन आहा ते फॉलो करपाकूच जाय. आणि आयज जे हायकोर्टान सुद्दां ताचो उल्लेख केला. फाटल्या फावटी जेन्ना ऑर्डर आयिल्ली जे सेशन कोर्टाची तेन्ना सुद्दां ताचो उल्लेख जाल्लो. सो आयज पळोवपाची गरज आसा की आयज सांजचे जेन्ना अपियर जाता सुभाष वेलिंगकर तेन्ना पुलिसेक कितें दिसता ते. आणि जेन्ना आनी एक गोष्ट आसा की मंगळारा कोर्टानूय सांगला, हायकोर्टान ऑनरेबल हायकोर्टानूय सांगला की मंगळारा दिसा जेन्ना ते आयोग कडेन अपियर जातले तेन्ना तो रिपोर्ट सुद्दां जो हायकोर्टाक दिवचो. ताच्या उपरांत हे डिसिजन जातले की ताजे एंटिसिपेटरी बेल किंवा जे बेलीचेर फुडें कितें जातलें. सो ही आसा अपडेट आतां पर्यंतची सुभाष वेलिंगकर हांचे जे एलिगेशन्स आसा किंवा ताजे आयो कडेन तांचे अपियरन्स आसा किंवा तांचे अरेस्टा बद्दल आणि अर्नेश कुमार गायडलायन्सा बद्दल. सो आनीकूय अपडेट तुमच्या मुखार आमी घेवन येत रावतले. आज कितें जाता ह्या केसीन ते सुद्दां तुमच्या मुखार आमी घेवन येत रावतले. देव बरें करूं.